नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्यांत लोकसभा वेंचणूक प्रचाराक नेट, घराघरांनी मतदारांच्यो गाठीभेटी आनी घेतात भौशीक बसका. सातमेक जावपी वेंचणुकेक मतदारांनी व्हड संख्येन भायर सरचे म्हणून वेंचणूक अधिकारी राबयतात तरेकवार उपक्रम. वैजकी, अभियांत्रिकी, फार्मसी, आयुर्वेदीक आनी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 13 मेक सुरू. शिक्षण खातें घडोवन हाडटा विद्यार्थी आनी शिक्षकां खातीर अभिनव समाजीक विशयावेली रील सर्त. आता पुराय खबरो. राज्यात लोकसभा वेंचणूक प्रचारात नेट घेतला. आज भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी पेडण्यां श्री भगवती देवीचें दर्शन घेवन प्रचाराक सुरवात केली. भाजपाचे उत्तर गोंयचे उमेदवार श्रीपाद नायक हांका तेंको दिवपाक 2 तारखेक फोंड्यां, 3 तारखेक म्हापशां तर 4 तारखेक मडगांवां रोड शो दवरला. हाचें नियोजन करपाक एक बसका जाली. बसकेक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मोगोचे फुडारी, सरकाराचें समर्थन करपी अपक्ष आमदार हांचे वांगडा चर्चा केली. उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी काँग्रेसीचेर खर टिका केली. काँग्रेस हो जातीयवादी पक्ष आनी धर्म आनी जातीचेर आदारीत राजकारण करता हें तांच्या जाहीरनाम्या वेल्यानूच स्पश्ट जाता असो आरोप तांणी केलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे गोंयाकडेन भावनीक नातें आसा आनी गोंयच्या विकासाक तांणी कांय उणें पडूंक दिवंक ना अशें मुखेलमंत्री उलयले. दक्षिण गोंयांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भौशीक बसका जाल्ली. त्या बसकेक खूब बरो प्रतिसाद मेळिल्ल्या खातीर प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी समाधान प्रगटायलें. फाल्यां सांजे 5 वरांचेर फोंड्यां भौशीक सभा जातली तर 3 तारखेक 5 वरांचेर म्हापशां घरमंत्री अमित शाह हांची भौशीक बसका जातली अशें तांणी सांगलें. ह्या बसकेक शेती मंत्री रवी नायक, मोगोचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकार, अपक्ष आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये, आतोन वाज, आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, मोगोचे आमदार जीत आरोलकार, भाजपाचे दक्षिण गोंय समन्वयक विनय तेंडुलकार हजर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुके निमतान मतदारां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर फाल्यां मडगांवां वेंचणूक आयकॉन रॅली जातली. दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकारी कार्यालया कडच्यान सकाळीं 9:30 वरांचेर रॅली सुरू जातली आनी जिल्लोधिकारी आनी जिल्लो वेंचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू रॅलीक बावटो दाखोवन सुरवात करतले. ते उपरांत सकाळीं 9:45 एसजीपीडीए मार्केटांत सकाळीं 11 वरांचेर कोलव्यां तर दनपारां 3 वरांचेर चिंचोणे, दनपारां 4:30 वरांचेर नावेली, सांजवेळा 5:15 कोगळ आनी सांजवेळा 5:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत ही रॅली येतली आनी रॅलींतले आयकॉन मतदारां कडेन संवाद सादतले अशें वेंचणूक कार्यालयान कळीत केलां. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर वेंचणूक आयोगान दिव्यांग आनी 85 वर्सां वेल्या ज्येश्ठ नागरिकांक घरांत मतदान करपाच्या सुविधेचो लाव घेवपाक उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळ्ळो. 2312 जाणांनी ह्या सुविधे वरवीं मतदानाचो हक्क घेतलो. हातूंत 1548 ज्येश्ठ नागरीक तर 764 दिव्यांग व्यक्तींचो आस्पाव आसा. 3 मे म्हणसर ही सुविधा आसतली. वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण उत्तर गोंयांत 85 वर्सां वेल्या 741 ज्येश्ठ नागरिकांनी आनी 300 दिव्यांग मेळून 1041 जाणांनी मतदान केलें. तर दक्षिण गोंयांत 85 वर्सां वेले 807 ज्येश्ठ नागरीक आनी 464 दिव्यांग मेळून 1271 जाणांनी मतदान केलें. 7 मे दिसा जावपी लोकसभा वेंचणुके खातीर मतदारांनी व्हड प्रमाणांत मतदान करपाक भायर सरचे ह्या खातीर दक्षिण गोंयांत वेगवेगळे जागृताय उपक्रम हातांत घेतल्यात. ताचोच एक वांटो म्हणून सध्या दक्षिण गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी पॅराग्लायडरांचो आदार घेतला अशी माहिती दक्षिण गोंयचे मुखेल वेंचणूक अधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी दिली. हे पॅराग्लायडर वयर मळबांतल्यान खाला पत्रकां उडयतात जांचेर लोकांनी आपलो मतदानाचो हक्क वापरचो असो संदेश बरयलो आसा. ह्या आदी हेर कांय वाठारांनी अशी जागृताय मोहीम जाल्ली. हीच मोहीम राबयिल्ल्या एका एजन्सीची ह्या कामा खातीर नेमणूक केल्या. 4 दीस दक्षिण गोंयांत हो असो प्रचार चलतलो. हे पॅराग्लायडर मळबांतल्यान लोकवस्ती आशिल्ल्या वाठारांनी पत्रकां सुट्टले. मतदारांनी कसलोच दबाव घेनासतना स्वेच्छेन मतदान करचें असो संदेश बरयला अशें तांणी सांगलें. ह्या मोहिमेचोच एक भाग म्हणून मतदाना दिसा जिल्लो प्रशासनान झाडां रोवपाची कार्यावळ राबयतले. आमी वेगवेगळ्या तरांनी लोकांक मतदान करपाक आकर्शीत करपाचो यत्न करतात अशें चंद्रू हांणी सांगलें. फाटलीं 8 वर्सां हांवें भाजपा आनी संघाचें खंयचेंच काम मनापासून केलां. हांवें काँग्रेस सोडून भाजपात येवपाचो निर्णय घेतल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली तेन्नासावन हांवें भाजपा आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची विचारधारा मनापासून स्विकारली. तेन्नाच्यान म्हज्या मनांत काँग्रेस हो विचारूच येना अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयज पणजे जाल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलें. म्हज्या मतदारसंघात सयत हेर सुवातांनी लेगीत हांव हिंदू, क्रिस्तांव तशेंच मुस्लीम समाजाक फाटबळ दितां. भाजपा मनीसपणान आनी समाजकारणान म्हणून राजकारण करता. आमी समाजाक तोडपाचें काम करिना अशें मंत्री राणे हांणी म्हळें. जेन्ना आमी राष्ट्रीय पांवड्यावेले कोर समितीच्या बसकेंत आसता तेन्ना प्रधानमंत्री आमकां तुमी खंयच्या समाजाच्या उत्सवाक हाजीर रावले हे विचारतात. तुमी इगर्जेचे कार्यावळीक गेल्ले अशें ते विचारतात. विविध समाजाच्या कार्यावळींनी आमी मुद्दाम हजर रावात असो तांचो आग्रो आसा अशें तांणी म्हळें. हांव स्वता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह आनी भाजपाची विचारधारा घेवनूच लोकां मदीं वतां. आमकां सगळ्या समाजांतल्या लोकांचें फाटबळ जाय. दर वर्सा हांव कार्डिनल हांकां भेट दितां तेन्ना कार्डिनल हांकां प्रधानमंत्री विचारतात. तांचे उपरांतूच हांव ट्वीट करतां अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
वैजकीय अभियांत्रिकी, फार्मसी, आयुर्वेदिक आणि नर्सिंग या व्यावसायिक महाविद्यालय प्रवेशाची प्रक्रिया 13 मे सावन सुरू जातली. दर वर्सा प्रमाण अंदू सुद्धा तांत्रिक शिक्षण संचालनालया वरवीं प्रवेश प्रक्रिया जातली. तांत्रिक शिक्षण संचालनालयाच्या गोपांनी ही माहिती दिल्या. प्रवेशाची माहिती पुस्तिका तांत्रिक शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळार उपलब्ध आसा. प्रवेशाचे अर्ज 13 मे ते 24 मे या कालावधीत सकाळी 10 ते 5 मेरेन सादर करचे अशी सुचोवणी आसा. आयतारा अर्ज घेवचे नात. तांत्रिक शिक्षण संचालनालय पर्वरी, पाद्री कोंसासांव कॉलेज वेर्णा, डॉन बॉस्को कॉलेज फातोर्डा, आग्नेल इन्स्टिट्यूट आसगांव, बांदेकर फार्मसी महाविद्यालय फार्मागुडी हे संस्थांनी प्रवेश अर्ज घेवपाची व्यवस्था आसा. इत्सूक विद्यार्थ्यांनी 24 मे मेरेन अर्ज सादर करचे. वैजकीय, दंत, आयुर्वेदीक प्रवेश नीट परीक्षेच्या गुणांचेर जातलो. अभियांत्रिकी, फार्मसी प्रवेश जेईई परीक्षेच्या गुणांचेर जातली. परीक्षेचे निकाल जाहीर जावंक नासले तरी ह्या तारखे भितर प्रवेश सादर करपाक आवश्यक आसा अशें तांत्रिक शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां. शिक्षण खात्या वतीन इयत्ता 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर आनी शिक्षकां खातीर रील्स तयार करपाची सर्त घडोवन हाडल्या. शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांक समाजीक दर्जाची जाणविकाय जावची हो हेत दवरून ही सर्त दवरल्या. हे विशयीचे परिपत्रक शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी जारी केलां. ह्या डिजिटल युगाच्या जगात सोशल मिडिया वेली रील्स आनी व्हिडिओंक खूब म्हत्व आसा. विद्यार्थ्यांक हांचे आकर्शण आसता, देखून तांचे मदीं समाजीक भावना वाडोवपाचे दृश्टीन समाजांतले वेगवेगळे प्रस्न, समस्या, तांचो नागरिकांचेर जावपी परिणाम अशा गजालीं खातीर ही सर्त म्हत्वाची आसा. ही रील्स फक्त समाजीक विशयांचेरच आसूंक जाय. 1 मिनिट मेरेन आनी पोर्ट्रेट मोडात ती रिकॉर्ड करूंक जाय. ताका लागून प्रतिमा आनी संगीताचो वापर करूं येता. सर्तकांनी अर्जात आपलो वैयक्तीक तपशील दिवंक जाय, पूण ताचो उल्लेख रीलात आसूंक फावना. दर एका विद्यार्थ्याक आनी शिक्षकाक एक रील धाडूंक मेळटले. अर्जा वांगडा 30 मे म्हणसर शिक्षण खात्याच्या पोर्टलाचेर रील अपलोड करचे. सगळ्या सर्तकांक डिजिटल प्रमाणपत्र मेळटले, तर सर्वोत्तम रील शिक्षण खात्याच्या मिडिया हेडलायनींतल्यान प्रसारीत जातले. कीर्तन हे समाजीक प्रबोधन आनी भक्तीचें एक व्हड साधन. कीर्तनाचें तंत्र समजून घेतनाच नवोदित कीर्तनकारांनी वेगवेगळ्या विशयांचो अभ्यास आनी अध्ययन करप गरजेचें आसा अशें महाराष्ट्रांतल्या सातारा हांगाचे वरिश्ठ कीर्तनकार पुरुषोत्तम बुवा गरवारे हांणी मत उक्तायलां. नागेशी फोंडेच्या श्री नागेश महारुद्र संस्थानात बिलवादल साखळी ह्या संस्थेन आयोजीत केल्ल्या 7व्या कीर्तन संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. ह्या वेळार नागेश महारुद्र संस्थानाचे अध्यक्ष दामोदर भाटकार, ज्येष्ठ कीर्तनकार सुहासबुवा वझे, बिल्वदलाचे अध्यक्ष आणि ज्येष्ठ पत्रकार सागर जावडेकर, उपाध्यक्ष डॉ राजेंद्र साखरदांडे, सचिव करुणा भाकेरे, संयोजक संजय पाटील आणि हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. श्री नारद मुर्तींची पुजा करून आणि मिरवणूक काढून कीर्तन बसकेची सुरवात जाली. समय पेटोवन कार्यावळीचे उक्तावण केले. डॉ राजेंद्र साखरदांडे हांणी कार्यावळीक येवकार दिलो आणि सागर जावडेकर हांणी प्रास्तावीक आनी वळख करून दिली. पुराय कार्यावळीचे सूत्रसंचालन श्रुती हजारे हांणी केलें. पणजी शारांत सध्या स्मार्ट सिटी खातीर बांदकाम करपाक रस्ते खणप चालू आसा. हांगा हिंदू फार्मसी कडेन पोर्तुगीज कालीन इमारती कडेन खणकाम करतना एक मूर्त मेळ्ळी. ही मूर्ती सादारण 200 वर्सां आदींची आसूं येता असो अदमास आसा. ह्या इमारतींत एक केस कापपाचें दुकान आसा. ताच्या दारा मुखारूच जेसीबीन पदपट काडटा आसतना ही मूर्त मेळ्ळी. ह्या मूर्तीच्या रचनेवेल्यान ती कदंब काळांतली आसूं येता असो अदमास आसा. ही मूर्ती आतां पुरातत्व खात्या कडेन सुपूर्द करतले आनी ती कितली प्राचीन आसा हाचो सोद घेतले अशें इमेजीन पणजी स्मार्ट सिटीचे सीईओ संजीत रॉड्रिक्स हांणी सांगलां. भारत आनी दक्षिण आशियांतल्या चडशा वाठारांनी अंदूचो मॉन्सून हंगाम जून ते सप्टेंबर ह्या मजगती सरासरी परस चड पावस पडपाचो अदमास सॅस्कोफान हांणी उक्तायला. दक्षिण आशियाच्या उत्तरेकडलो वाठार, पूर्व आनी उत्तर पूर्व वाठारांत कांय प्रमाणात कमी पावस पडूं येता. संवसारभरांतली हवामानाची स्थिती, वेगवेगळ्या हवामान माध्यमांचो अदमास आनी हेर कारणांवेल्यान हो अदमास उक्तायला. प्रशांत महासागरात सध्या एल निनो स्थिती आसा. उपरांत दर्याचें तापमान निवळून सामान्य स्थितीर येवपाक शकता, तर मॉन्सूनाच्या दुसऱ्या पावंड्यात ला निना स्थिती जावपाचे संकेत आसा. ह्या दोनूय स्थितींचो दक्षिण आशियांतल्या मॉन्सूनाचेर प्रभाव पडटा. भारतीय म्हायती सेवेची वरिश्ठ अधिकारी मौसमी चक्रवर्ती हांणी आयज आकाशवाणी वृत्ताच्या महासंचालक पदाचो कार्यभार स्विकारलो. 1991च्या बॅचीची IIS अधिकारी सुश्री चक्रवर्ती हांकां प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्युरो आनी सेंट्रल ब्युरो ऑफ कम्युनिकेशनाचे तशेंच INB मंत्रालयाच्या खुबश्या माध्यम संस्थांनी काम करपाचो व्हड अनुभव आसा. 3 दशकांच्या कारकिर्दीत तांणी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोगात कॅबिनेट मिनिस्टरांची खासगी सचिव म्हणून कांय काळ प्रतिनियुक्तीचेर काम केलां. प्रिन्सिपल DG म्हणून सुश्री वसुधा गुप्ता हांच्या सेवानिवृत्ती उपरांत सुश्री मौसमी चक्रवर्ती हांणी पदभार स्विकारला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राज्यांत लोकसभा वेंचणूक प्रचाराक नेट, घराघरांनी मतदारांच्यो गाठीभेटी आनी घेतात भौशीक बसका. 7 मेक जावपी वेंचणूक मतदारांनी व्हड संख्येन भायर सरचे म्हूण वेंचणूक अधिकारी राबयतात तरेकवार उपक्रम. वैजकीय अभियांत्रिकी, फार्मसी, आयुर्वेदीक आनी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 13 मेक सुरू. शिक्षण खातें घडोवन हाडटा विद्यार्थी आनी शिक्षकां खातीर अभिनव सामाजीक विशयावेली रील सर्त.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.